भाग्यवान पुरुषांचे कृपे निवारण कामचे देवा आमच्या दुष्टांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमेन. समयाच्या आबडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्वावरती गर्दी झाली. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्या प्रमाणे मुझ्या तई जाऊ. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. भगवंती देवाच्या मये अमापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाते प्रार्थुया. येशू म्या बडव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्य पण घेतले आम्ही जणा झाल्या राजा कष्टानी कुर्सवरवी जीवन पणाच्या आनंदा कमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी ओत पण मागताव त्यास ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि सर्वत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि सर्वत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि सर्वत आमेन. देवा गल्या बडवा मुझे रखण्या सर्गीचे देन मका दिलाय तुझे तबेन मुझे मोत उसवडाय मका राज संभाळ सलय आमेन. आमचे बापा सर्गींचा तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकयूं तुझी खुशी सरगा सता तशी संसारान साऊ आम सदी पडतो ग्रास आसम काही आणि मी आमचे सुखलेला भूषिता तशांची पत्ता बघस आणि आमका ताळे पडो देना पुनवाईटांतले आमका निवा. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या जसादि जसादि सर्वत आमेन. या सकाळीच्या वेळा दाविदाचे कीर्तन देवाचे उतार आमकां म्हणटागी साम चॅप्टर 31:17 कीर्तनांत दाविदाचे कीर्तनांत 20:30-1:17 सर्वेस्परा म्हाका निराश जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता. ह्या सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घ दिव्या ताका आमी दिनवासया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया. आज निरासपण आमचे तो पयस करता आमची अस्कत काय तो पयस करता आमचे उण्यापण तो पयस करता. आज उतार म्हणटागीर सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका कित्याक हांव तुका रात आनी दीस उलो मारता आसा. रात आनी दीस उलो मारतल्या तुज्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसा. एकडी आमचे दोळे धांपया बापाक पुताक पवित्रात्म्याक ह्या सकाळचे अर्घ दिया ताका वाकणया आनी दिनवासया कित्याक हर एक दिसाक तो आमकां राखून व्हरता आसा आनी सांबाळटा आसा. ताच्या भुरग्यांचे तो नदर लावन आसा ताच्या भुरग्यांचे तो दयाळ दिश्ट लावन आसा. त्या बापाक आमी अर्घ दिव्या कित्याक ताणें आमकां रचला आमी ताच्या अधीन आसांव खंयच्या वस्तूच्या अधीन न्हय सर्वेस्परा देवाच्या अधीन आमी आसांव. आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक धाण ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळकन सर्गींची दायजी दारां आमकां ताणें केल्यात तसल्या त्या सर्गींच्या बापाक काळसातून अर्घ दिव्या वाकणया दिनवासया जेजू क्रिस्त मुखांतर ताका आमी आराधन करया. म्हज्या मगच्छनो वसन वरसो दीस तुमकां जावं दी आशिर्वाद आसो जावं दी बेसम आसो जावं दी कृपेसो जेजू क्रिस्तच्या नांवान प्रत्येक तरान आयसो दीस आराम करया आमी जेजू क्रिस्तच्या नांवान कित्याक आज जेजू द्वारी आज आमचे जिवीत नंदन जाल्ले आसा त्या खातीर त्या जेजूचेर आज आमची दिश्ट आमी लायता आसतना सगळ्या वायटांतावन तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. आयचे उतार जावन आसा गे साम चॅप्टर 50:15 कीर्तन घर आमकां बो अपुर भायर म्हणटा गे अकंत जे दिसा म्हाका उलो मार. हर एक दिसा मनशा कुळाच्या जिवितान अकंत भिरांत कश्ट अनवरां इरारय आसा. हर एक दिसा सलवणी म्हणली आसा.
हर एक दिसा असमाधान म्हणले असा आज उतार आमकां म्हणटा की अकंतचे दिसा म्हाका उलो मार तेदना हांव तुका निवारतलो. केदना अकंतच्या वेळार कश्टच्या वेळार देवाक उलो मारलो कोणूय व्यक्ती आज लजेक पडूंक ना या बेसांव घेनासतना पाटी वसूंक ना. कित्याक पळय बार्तिमेव ताच्या जिवितांत ताणें देवाक त्या सुम्याक उलो मारले. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर एकच उतार म्हणटा आसतना काकूदार जेजू थंयच रावलो आनी आपल्या शिशांक म्हणा लागलो की ताका येवंक दिया ताका येवंक सोडा. शिस्त म्हणा लागलो की तो तुका आपयते आसा तो तुका आपयते आसा वस तो तुका आपयते आसा. आज तुजे मागणे ताणें आयकलां तुजे घराणें ताणें आयकलां तुजे कश्टणे पळयलां खंडीत जावन आज ताणें तुका आपयला जाल्यार तुज्या दोळ्याक 100% दिश्ट मेळ्ळी. ताका तुवें कांय कावचेची गरज ना. जेजू विचारता कितें करचें म्हूण म्हजी अपेक्षा. बार्तिमेव म्हणटा सायबा म्हजे दोळे दिसनात कितले वर्स जाता ह्या ल्हानपणांतावन म्हजे दिश्ट ना म्हाका. सायबा म्हज्या दोळ्याक दिश्ट जाय पळया म्हज्या मगच्या न्हू आज तस जेजू त्यास तस जेजू राखोन आसा तुज्या मागणें आयकूंक तूं उलो मार. जायते पटी 26 वरां आमच्या जिवितान आसा एक वर्स त्या सुमी आसा तर कस करूं आमकां वेळ ना आनी आमकां जाय देव देवान दिवचे देवान दिवचे हर एक दिसा रितीरेन मात्र न्हय मागण्यान मात्र न्हय कन्वेन्शनान मात्र न्हय हर एक दिसा वैयक्तीक संबंद म्हज्या सुमया सांगता हांवें दवरून घेवचे अर्दे वरपणी म्हज्या खासगी मागण्याक पर्सनल प्रेयराक हांवें बसोंक जाय आनी विचारूंक जाय सायबा आयचे दिसा हांवें कितें करचें सायबा आयचे दिसा तुमचेर उलय आज हांव कश्टान आसा हर एक दिसा निराशपण म्हज्या जिवितान रास करते आसा निराशपण म्हज्या जिवितान जैत व्हरते आसा कुटुंब कशें चलयचें म्हाका कळीत ना कुटुंबांत झगडे हिरारय हांवें सांगलें भुरग्यांक समजना भुरग्यांक सांगलें म्हाका समजना घोवान सांगलें बायलेक समजना बायलेक समजलें घोवाक समजना सायबा तूं वाट दाखय उलय त्या सोमया लागीं तूं तुका वेट करते आसा कशें तुज्या फ्रेंडा कडेन तूं उलयतय रातभर कितें घोवाच्या जिवितान कितें तुमच्या जिवितान जाल्लें सगळे फ्रेंडाक सकाळीं उठल्या तशें सांगताय तुज्या आवयक बापायक सांगताय तशेंच तुजो तो व्हरतो मोगासो इश्ट जावन आसा तोय तुका राखोन आसा सगळे राती कितें जालां दिसा कितें घडलां सांग ताका उलय आस म्हणटा आमकां बो आप आकांत दिसा म्हाका उलो मार तेदना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका ताचें मान दिवंक सुरू करतलो हांव आयकतलोच पळय म्हज्या मेथय प्रमाणे शुभ वार्तान आविस्वर 8:23-27 पर्यंत इकडे वाचचे आमी उपरांत जेजू दोणयेर सोडलो ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले अशी आसता सरोवरांत एकाचपणे एक वादळ उठले दोणे वयर सयत लारा मारूंक लागली पूण जेजू न्हीद काडटलो तवळ ताचे शिशे ताचे सरशी वचून ताका जागोवन म्हणाले सोमी आमकां बचाव कर आमी बुडटांव शिशांनी जेजू जागयले आनी म्हणले की सोमया आमी बुडते आसा तुवें आमकां बचाव करूंक जाय शिशांक जेजून बचाव करूं ना गे 100% म्हज्या मगाचेर वाऱ्याक आनी ल्हारांक ताणें शांत केले रोखडेच ते सगळे शांत जाले घडये भितर सगळे शांत जाले दिसान दीस आमच्या जिवितांत ल्हारां उरते आसात दिसान दीस आमच्या जिवितांत वादळ उरते आसा जर हांगा ते जिजून वाऱ्याक आनी वादळाक शांत कर आपल्या शिशांक ताणें राखला जाल्यार सेम जिजू आज आमच्या मदें आसा सेम जेजू आमच्या जिवितांत हर एक दिसा अद्भुता अजापा हर एक दिसा करतेच आसा तुजो आनी तुज्या सोमयाचो संबंद तुवें घट करून येवंक जाय तुज्या आनी तुज्या सणवंदाराच्या सणवंदाराचो संबंद तुवें घट करून येवंक जाय आज तुज्या आनी तुज्या सणवंदारा मदें कितें उण्यापण कितें अस्कत काय कितें अडखळ आसा तें काण भायर उडय बस ताच्या मुखार शिसांनी शीस गेले आनी म्हणाले सायबा आमी बुडते आसा उठ आज तुज्या जिवितान कितल्याचेर समस्या आयल्या वेळार बसले गी ते जेजू लागी उलयले गी ते जेजू लागी जागयले गी ते जेजूक तुवें आनी सांगले गी तुवें
साहेबा म्हणजे कुठं मूर्ते असा म्हज्या भुरग्या काम ना आम्ही कष्टान असा अस्कत काय नसा असमधान असा त्यातनं तो जेजू 100% उठून तुझ्या कुटुंबाचा वादळाक आणि वाऱ्याक शांत करतलोस करतलोस की त्या बापान सर पदवी जेजूच्या हातान दिला शिसांक बचाव केलो तो जेजू तुझे कुटाम तो सालवा करतो ॲक्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16:31 पळा ॲक्स ऑफ अपोस्टल दंद चक्रत्यांत 16:31 इकडे वाचूया आम्ही ताणी मुळे सोम्या जेजूचेर बावर सोम्या जेजू ख्रिस्ताचेर तू बावरतो दवर तवळ तू बचाव जातलो तवळ तू 100% बचाव जातलो तुझे घराणे बचाव जातले मात्र नाही तुझे घराणे संपूर्ण बचाव जातले तुझो भवर्थ आज तुझो विश्वासी पण तुझो विश्वास त्या सुमेचर असा की मात्र नाही त्याचे भवर्थ दोत असताना तुझे भितर किती अस्कत काय असा देवाक माननातली थोडी वस्तू असा तर देवाक माननातली थोडी वस्तू असा ती खंची देवाची विरुद्ध पडणं असते राग कांडुडे द्वेष कांडुडे वर्षा वर्षा कोर्टाचे केस सकल घालचे नाव पाळ करचे अनिष्काळ पण बैबदे पण वाईट पण बेविश्वास हे कांडुडे आणि सांग साहेबा आम्ही बुट्टे असा जसं तुझं बाप पवित्र जसं जेजू पवित्र तसं तुवे पवित्र जाऊ साहेब पहिल्या थेसलोनिकेच्या पत्रांत 4:3 एगडी वाचता असताना आमकां बो अपर बँक त्या स्वत म्हणजे फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 4:3 पळयगडी बर तुम्ही भाग्यवानपणा जिये तुम्ही भाग्यवानपणा जियेचे म्हण देवाची खुशी देवाची खुशी इतलेच आज देवाक जाय आमचे तन भाग्यवानपण देवाक जाय आमचे तन पवित्रपण देवाक जाय पवित्रपणांची म्हणजे जेतन तू भाग्यवानपणांची येते पवित्रपणांची येते आणि त्यातना तू सोम्याक सांग सोम्या उठ आमच्या घरात वादळ उठला म्हणजे जिवितान वादळ उठला हा बुट्टे असा हा लजेक एक कारण करिनाका हा मूर्ते असा हा मूर्ते असा डेफिनेटली म्हज्या मगाचे न्हू तो जीस उठ्ठालो आणि वाऱ्याक आणि वादळाक शांत करतलो कित्याक तो तुझो आणि म्हजो मोग करता केदीस तो तुका आणि म्हाका सोडसोय ना सांडसोय ना केदीस ताचो विश्वासी मोग तो केदीस उणें करिना केदीस ताच्या विश्वासी मोगांतावन आमकां मेकळें करिना कित्याक आमकां बो अपूर्व हरयेकडे देवाचें तर म्हणटा की ताचो विश्वासी मोग केदीस उणो जायना एकडे भर आमचे दोळे दामप्या आणि त्या सुम्याक अर्ग दिया ताका वाकणया आणि ताका दिनवास्या गायनाद्वारे आणि गायन झाल्या उपरांत दोन टेस्ट म्हणे ऐकून आमचा भावार्थ गटकन त्या सुम्याचे बळवन जाऊ रवा तुम्ही केला सुम्या विचित्र सगळ्या मुझ्या जीविता स्वादी तुझी दैवी कुत्रा दस्ता सर्गानी संसारा तुवे केलाय सोम्या विचित्रा सगळ्या मुझ्या जीविता स्वादिक तुझी दैवी कुत्रा गस्ता सर्गानी संसारा मुझो जीव सोम्याची वडवी गाता मुझो आत्मो ताची तई संतोष पावता रसनीक माका मुसबारता वैभवता सो प्रगट जाता मुझो जीव सोम्याची वडवी गाता मुझो आत्मो ताची तई संतोष पावता रसनीक म्हाका उजबारता वै भोवता सुप्रगट जाता सगळी सृष्टी तुका गायता महिमा तुझी वर्णिता
अंतरण पाताळ सरना वाढता आनंद सुम्या तुझो गाजता सगळी सृष्टी म्हाका गायता महिमा तुझी वर्णिता अंतरण पाताळ सरना वाढता आनंद सुम्या तुझो गाजता मुझो जीव सुम्याची उडवी गाता मुझो आत्मो ताची थंय संतोष पावता रसनेक म्हाका सुबारता वय भावता सो प्रगट जाता मुझो जीव सुम्याची उडवी गाता मुझो आत्मो ताची थंय संतोष पावता रसनेक म्हाका सुबारता वय भावता सो प्रगट जाता हॅलो प्रेज द लॉर्ड ब्रदर पयले सुवेतर देवाक काळजान धावन अर्घां दिता म्हज्या माये खातीर मागले तुमकां आनी तशेंच तुमच्या टिमाक आसल्यांक सगळ्यांक बरें मागता तशेंच आनी मागण्या वेळार आमी सदांच तुमच्या टिमाचो उडास काण मागता तशेंच म्हजी माय मागले ती आतां मागण्यांत बरी जाल्या त्या देखून देवाक काळजांतावन अर्घां दिता ओगलाप दिता थँक्यू जीजस म्हणटा हालेलुया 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 थँक्यू लॉर्ड जीजस फॉर द ब्लेसिंग्स यू हॅव बिस्टोड अपॉन मी अँड माय फॅमिली बाय गॉड्स ग्रेस इन नेम ऑफ जीजस अँड युअर प्रेयर्स ब्रदर प्रकाश माय डॉटर्स अँड मदर इन लॉज फीवर हॅज गॉन अवे They are very healthy and fine. Even mine and my husband's work is going on well. Husband's work is little slow, but I believe and pray that all will be fine. My husband had a lump on his wrist from very beginning, almost 15 years. The same got disappeared after my previous prayer request to you, Brother Prakash. I thank you and keep praying for you. You too keep praying for me and my family. Thank you, Lord Jesus. पांच बसोवणी आम्ही जणिकले सांगत आम्ही उसारया आणि अंगाशी दोन टेस्टमनी आम्ही ऐकूया आयझाय चॅप्टर 43 वर्स 2 तू उदकांतल्यान विशी झाल्यार हांव तुझे सवे असतलो नयेंतल्यान तू विशी झाल्यार त्यो तुका बुडवचे ना उज्यांतल्यान तू चलशी झाल्यार तू लसून बेसो नाय उज्याची जीब तुझे भस्म करचे ना Genesis chapter 28 verse 15 पळे हांव तुझे संगत असा खंय तू गेल्यारी हांव तुका सांभाळटलो Psalm chapter 23 verse 4 काळक्यान फलक्यान हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता Psalm chapter 46 verse 7 दळबळचो सर्वेस पर आमचे सवे आसा जाकबसो देव आमचे कोटे साम चॅप्टर 37 वर्स 34 सर्वेस परक्षे परवसो दवर ताचे वाटेन सर देशचो वरिस्तार तो तुका उभारतलो प्रेज द लॉर्ड माय नेम इज लवीना रोजारियो आय वुड लाईक टू शेअर अ वंडरफुल टेस्टिमनी ऑफ द गॉड्स ब्लेसिंग अँड मर्सी ऑन मी In the month of December, I had done a routine blood check, but I was unable to meet the doctor during that time. Thereafter, I got my appointment in the month of February, and when he saw the reports, he told that all my blood count and everything was high and low. We also didn't know why it was happening. My prolactin level was showing very high with no reason for it. He said, "Not to worry, we will do another check again." And he asked me to give me a particular date to do the blood test. During that time, I had sent a prayer request to Brother Prakash, and they reverted me back with the Bible verses. I kept on reciting them morning, afternoon, and evening, and also took part in the afternoon adoration. And when my reports have come now,
and everything looks normal. I'm yet to meet the doctor in the month of March, but I believe that all my reports will be normal. I thank Lord for having mercy on me and on my blood report, and thank Brother Prakash and his team for praying for me. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Alleluia. प्रेज द लॉर्ड. हांव चेंबूर तान उलयतां. म्हाका म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आसा. म्हजी मम्मीक 80 वर्सां प्राय. तिका अचानक पोर दोळ्यांक काळोख आयलो आनी ती पडली. पूण देवान तिका राखलें. करेन सर्वेस पोर आकांत आकांताच्या वेळार लागीं आसता आनी आमकां निवारता. तिका मांड्याक दुंकूट मात आयलें आनी कांय मार या फ्रॅक्चर जावना ह्या खातीरक हांव देवाक अर्घां दितां. आमी सदांय डिवायन मर्सी प्रेयराचें ग्रुपाचे प्रेयर सकाळी दनपरां आयकून आसता. आनी खंडीत जावन आमचो भावार्थ घट जाला आनी हांव देवाक अर्घां दितां ह्या व्हडल्या आकांतान आमकां म्हज्या मम्मीक राखिल्ल्या खातीर. अर्घां तुका सोमया जेजू. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका चनू एकडे परमच्या दळ्या दाम्प्या दीस जावं दी तुमचो नंदन आशीर्वाद असो भेसांव असो. कशें त्या दीस आपल्या शिशांनी जेजू उठयल्ल्या वेळार जेजू उठोवन उबें रावन लारांक आनी वदळां फर्मयल्लो तसो जेजू ह्या सनवाराच्या दिसा तुका किमो आसा जांफ्रो जांफ्रो किडने ते लिवरां ती समस्या आसा. शुगर असो रिपोर्ट अप एंड डावन जाला. आज ब्लड टेस्ट हवें तें आसा हितू. एक टेंशन घेवन कितें जाता कितें जाता भिरांत तुका आसा. जांफ्रो प्रोस्टेट सारकें काम करिना. आज किमो घेवंक वेतें आसा कॅन्सर जांफ्रो तुका भियानाका. तुज्या कुडीचे जैत व्हरतलो तो जेजू तुज्या सांगात आसा. विस्वास त्या जेजूचेर दवर. ताका उलो मार. ताच्याले संबंद घट कर. ताच्या लेगीत एक क्लोजली रिलेशनशीप दवर. आज तो जेजू तुका आपण बऱ्या पोंडला पळयतलो. सांग एक इश्टा कडेन उलयल्या बरी उलया वळा बगळा बापा जेजूच्या नांवान आज आमी मागता. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला पयशेचे समस्ये गरीब काय रीण कामाचे समस्ये कितले आमच्या तरणाट्यांक काम ना सण एकल्या भाव भयणां तुज्या आमकां उबारता बापा जेजूच्या नांवानच आज आमकां आशिर्वादीत कर बापा. बेसमांनी भर बापा आमचे कश्ट परिहार कर. साम 121:8 म्हणटा की तूं भायर वेता आसतना आनी भितर येता आसतना हांव तुका राखतालो आनी सांबाळटालो म्हणलाय बापा. आज प्रत्येक तरान मागता आमचे कुटांब आमकां राखून व्हर. वायट जावन विघ्नां जावन खंती जावन बेजार येतावन कंगालपणां जावन अस्कतकाय जावन बापा आमकां निवार आनी तुवेंच आमकां राखाचें म्हणून आमी तुज्या लागी जेजू क्रिस्तच्या नांवान परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ऑगस्टाच्या 7 तारखेर ऑगस्टाच्या 7 तारखेर मलाड मालवणी सेंट एंटनी चर्च 7 to 7:30 मिसचे बलिदान 7:30 to 9 विशेष रितीन पवित्र सक्रमचे आराधन सुकयन आसतना सैनिकले त्या सुवातेर आसले येया आनी समेचे दैवी सत्यसो आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचें रेसिडेंसी नांवां रेसिडेंसी रिटिडेक नांवां दितले वेगीस ह्या नंबराची तुमची नांवां दखल करा. गेल्या म्हयन्यांत आमकां थंय जागो मेळुना ओवरफूल जाल्ली दया करून वेगीचे वेगी तुमची नांवां दखल करा. देव ह्या म्हयन्यांत तुमकां आशिर्वादीत करूं दी बेसमांनी बरो दी कृपेन बरो दी वरती दैवी सकत ह्या म्हयन्यांत तुमी अनुभव करा आनी परतून लिंक तुमी एकामेकांक धाडा आनी सुमेचे सकत अनुभव करा. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सविता वरखडे जावन उलयतां. हांव म्हज्या कुटुंबाचे साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या घोवाक पांयांक कुत्ती लागून मस्त जोर जाल्ले. ते कितलो वखद केल्यार उणें जावना तशें म्हज्या पुतान ब्रदर प्रकाश कडे पिटिशन विचारलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सदां दीस रिपीट आतांय करनंत आसा. ताचे पांयांची दूख कंप्लीट गूण जावन तो आतां ताच्या कामाक वसोन आसा. इतलो व्हडलो आजाब केल्ल्या धन्या देवाक अर्घां दिता. तशेंच म्हजो पूत बायल्या गांवांत गेल्लो ताका थंय विजा मारली ना धन्यान. मागीर तो दुसऱ्या कंपनीक सरलो. तांच्या बॉसान ताका वेगीच एकच हप्त्या भितर विजा मारली. इतलो आतां तो कामाक वसोन आसा. इतलो व्हड आजाब केल्या धन्या देवाक हांव अर्घां दिता. तशेंच म्हज्या धाकट्या पुताक एग्जामाच्या वेळार कोंकणी शेळ आसली ती ताका एग्जाम बऱ्या रितीन बरयली ताणें.
आता इतले वडले सकड अजाप केला, धन्यदेवा कर्गानिता आमका आनी की सडसड ह्या मागण्या विशीं बरेपण लाभला। हरगान तुका सोमी आजीजो, होगलाब तुका सोमी आजीजो, तसंच ब्रदर प्रकाश आणि त्यांच्या टीमाक इंसणार आशीर्वाद आणि देव बरोवन दी म्हण मागता। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हांव मंगळ उरता, म्हाका बरे पोल केल्ल्या देवाक महिमा दिता। म्हज्या जिनेंत आनी म्हज्या कुटुंबांत ह्या मागण्या वरवीं मस्त बरेपण जालां। हांवें दोन पावटी साक्ष दिली, आतां परतून साक्ष दिता। म्हाका 2 म्हयन्यांत हांव खोंकली आनी लंग्सान दरकाल बर जाल्लें। हांवें पिटिशन घाल्लें म्हजे पासत मागून देवाच्या जिवी जिवीच्या उतरांत म्हाका मस्त बरेपण जालां। आणखी 2 उपकार मेळोवंक मागता, ते म्हाका म्हजो जेजू दितलो म्हूण पातयता। हांव डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करून आनी देवाची स्वार्थ प्रगट करून तुमकां आशिर्वाद आनी बळ दिवं दी म्हूण मागता। आनी तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबा पासत मागता। हे मागणें हांव 2 वर्सां पावन आयकतां। देव बरें करूं। हांव मंगळूरतां, आमच्या कुटुंबान जाल्लें बरेपणा पासत साक्षी दिवंक खुशी व्हरता। म्हज्या भयणीच्या नातवाक कठीण ताप येताना डिवायन मर्सी ग्रुपाक मॅसेज धाडून मागूंक सांगिल्लें आनी ताणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, हातांत तो बरो जाला। दुसरें, म्हज्या भावाच्या दुवेक घालपांत बरें काम मेळोवं आनी भलायकी बरी जावंक मागोंक मॅसेज घाल्ली आनी ताणी देवाचें उतर दिल्लें। आमी सदां रिपीट करतले, हांव आतां ताका बरें काम मेळ्ळां। तिसरें, म्हाका मस्त तरकल जावन मस्त प्रॉब्लम जालें। हांव सदां देवाची उतरां बरोवन काडून रिपीट करतली, आतां म्हाका बरेपण जालां आनी म्हज्या जिवितांत मस्त उपकार देवान बापान फोव केल्यात। हांव देवाक अर्घां आनी ओगळाप दिता। आमचे पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक आनी तांच्या कुटुंबांक देव बरें करून दी म्हूण मागता। आनी चड देवाचें उतार तांचे तान विस्तारून दी म्हूण मागता। प्रेज यू जिजस, थँक्यू जिजस, लव यू जिजस। म्हजें नांव मेरी वायस, हांव लंडनांतल्यान उलयतां। हांवें ब्रिटीश पासपोर्टाक अप्लाय केल्लें, जावन वतलो। मागीर हांवें क्रिसमतीच्या पिटिशन घाल्लें, मागीर ताणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें। हांव तें करतात आसली, आतां म्हजो पासपोर्ट जावन आयला आनी मदींत म्हजी एक बंगाराचे कोंत भायर पडिल्लें। तातूंत हांवें पिटिशन घाल्लें, तेंय म्हाका दुसरे दिसा मेळ्ळें तें कोंत। देवा घरा होगला आनी सगळ्यांक म्हज्या पसंत मागिल्ल्यांक आनी प्रकाशाच्या टिमांक प्रकाश सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा।